ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ, ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯಿತು ರಕ್ಷಣೆಯು, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮವೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವರಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ, ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ, ನಿನ ದೇಹ ಉಂಡವರಲ್ಲ, ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ, ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀವು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮವೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರೇ. ಆರಾಧನೆ
महिमा तुका जाऊं, स्तुती तुका जाऊं, जय तुका वंदिता तुका अर्पिता तुका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोकाळ भावन आनी भयणीनो, आमकां सदांच तसो सांगत बसोवन ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसारासच्या जेजू संगी थोडो वेळ मावन रावन आमच्या काळजांत ताका पळोवन तो आमच्या सांगात आसा म्हणल्यार संतोष ह्या आराधना वेळी आमी सोडून घेवया. आमचे दोळे उगडन ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी पळोवया. आमी एक सुरणय जेजू आमच्या सांगात आसा. जिवितांत कितले कश्ट निरासपण आमी भोगल्यारी जेजू आमकां सांडून घालिना. पवित्र सक्रामेंतांत खरो स्वाजार आसच्या आमच्या स्वादीक जेजू, आमी तुज्या मुखार सर पडून नमस्कार करता. आमच्या वयल्या परमीत मोगान तूं आजून ह्या संवसार आमकां सांगात दिवन ह्या सांगात बसोवन ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसार आसाय जेजू. वय वेळा काळा पुर्वी सोबतो आसलो तो मनीस जालो आनी मनीस जावन तूं ह्या संवसारी आयलोय जेजू. संवसारान मनशा रूप घेवन आसतना तुज्या गाणीत मोगाच्या करण्याद्वारे तुजो सांगात लोकांक दिलोय जेजू. आतां तूं मनशा रुपार दिसनाय तरी तुज्या दैवीक रुपान तूं आमच्या सांगात आसाय म्हणल्यार पवित्र सक्रामेंतांत आसचें तुजें हजारपणांच साक्ष जेजू. वय जेजू, तूं सदांच आम्हा हर एकल्यांच्या संतोशांत आसाय. आमच्या हर एकल्यांच्या दोळ्यांच्या दुखांत तूं आसाय. आमच्या काळजाच्या उद्रेगांत तूं आसाय. आमच्या तोंडार आसच्या हास्यांत तूं आसाय. मोगाळा जेजू, हें सर्व आमी तुजे थंय फातयता. हो सगळो संवसार तुका सांडल्यार हांव तुका सांडचो ना म्हूण तुवें तुज्या सुत्रांनी आमकां सांगलाय जेजू. ताचे तीर बरवोस आमी दवरता. मोगाळा जेजू, तूं सरकार सोडून वेताना ह्या संवसारी लोकांक तुवें एक सुरें सांडून बगार तुवें सांगलें हांव म्हज्या पाराकलेताक धाडटा आनी पाराकली तुमकां बरवोशान बावरतान धैर्यान भरतलो म्हूण तूं आपल्या शिसांक तुवें म्हणलें. आनी अशें आसतना मोगाळ जेजू, संवसाराच्या सुरवेर तावन आजून म्हणा जरी तुवें आम्हा हर एका मनशाक तूं एक सुरें सांडून बगार आमच्या सांगाता तूं आसाय जेजू. मोगाळा जेजू, ह्या उतरांचेर बरवोसो दवरून आज म्हजी आमची सर्वांची जिणी तुका आमी समर्पिता. भावन आनी भयणीनो, मनशा रूप घेवन ह्या संवसार येयलो जेजू आमच्या उक्त्या दोळ्यांक तो दिसना तरी ह्या पवित्र सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आसा म्हणून आमी हर एकलीं पातयेता. जेजून आमच्या जिवितांत सबाराच्या पांकेल्यांत विचित्र रितीन आमचें जिवन ताणें आयोजीत केलां. थोड्या दिसा आमी संतोश पावता, थोड्या दिसा आमी कश्टांत, थोड्या दिसा आमी दुखां गळयता. हें सर्व आमच्या जिवितांत जिणी कसली आमी जियेचें म्हणलें जेजू तावन ह्या संगते मुखांत आमकां शिकोवंक मेळटा. भावन आनी भयणीनो, दिनभर आसां तर त्या जेजूक साश्टांग प्रणाम करया. त्रिएक देवाक वर्णिया. आमच्या जिवितांत देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा सदांच वस्ती करून दी म्हणून हें गीत गावन ताचे लगे विनंती करया. हे देवा बापा, तूं सगळींच्या सर पळोवन तुका नमन करता.
करून बसया. मोगाचनो आमी हर एकली संग जिवी एक एकलो या एक सूर्य आमी सदांच जियोंक आशेना. आमी हर एकली कुटुंबांत जियेत हांव जाल्यार कुटुंबांत आमी आसल्यार कुटुंबांत आवय बापायचो भाव भयणीचो मोग वांटून आमी आसल्यार सबारपणी आमकां एक सुरपण बगता. सबारपणी आमकां कोणी नांत म्हणलें बोगाप आमच्या मोतींत उदेता. सबारपणी आमी कितें आशेता कितें सकट आमी प्लॅन केलां त्या प्रकार आमच्या जिवान रुपीत जायना तर आमकां कोणी सपोर्ट करनात. आमच्या जिवितांत कश्ट आकांत येताना कोणी आमकां पळयनात म्हणलें बोगाप आमच्या मोतींत उब जाता. आनी एक सुरपणांत आमी बियान ह्या संवसारार जियेता. थोडे फावटी आमकां जिवीत नाका म्हणलें बोगाप येता. मोगाचें न्हू भावान आनी भयणीनो, जर आमी हर एकली एकामेका थंय वंदून जियेतना जर आमचे थंय कोणी उलोवंक आमकां कोणी नान तर ह्या जावं पुरो आमच्या मोगाच्या मनशांतावन आमकां कसलोच सपोर्ट मेळना तर या प्रत्येक जावन आमच्या मोगाची मनशां आमचे तान पयस आसल्यार एका रितीन आमी निराशीत जाता. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जेजून शुभ वार्तेन सांगलें उतरां उडासा काडया. सगळो संवसार तुका सांडल्यार हांव तुका सांडचो ना. संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुजे सांगात आसतलो. जे जिवितांत कितलेय कश्ट आकांत आयल्यार भावार्थांत दांडळ नाका. म्हजेर भावार्थ दवर. हांव तुका खंडीत जावन सर कश्ट आकांतांत हांव निवारतलो. आज ही उतरां आमी उडासा काडया. भावान आनी भयणीनो, संवसाराच्या सुरवेर तावन देव आमचे सांगात आसा. आमच्या जिवितांत भोगचे हर एक कश्ट अनुभवांत आमच्या जिवितांत आमी भोगच्या उगोवनेंत आमच्या काळजांत आसचे रितीच्या बियांत जेजू आमचे सांगात आसा. केदीन आमकां तो सांडचो ना. वय हर एका मनशाक एक सुरपण आमचे स्वाभावीक. इवन जेजूय कस दुखान तो बुडताना कश्टान तो बुडताना आम्हा हर एकल्यांचे कुरीस आपल्या कांद्यार घेवन तो कालवारी दोंगर सोडताना जरबंदाचे मार ताका मेळताना खांडाचो मुकुट तांच्या माथ्यार सांसिताना खंडीत जावन जेजूय निराशीत जालो. म्हज्या देवा कित्याक म्हाका तुवें सांडलाय म्हूण जेजू देवा कडेन बोब मारता. भावान आनी भयणीनो, ह्या संवसारार जेजू आमी हर एकल्या खातीर आयल्यार जुदेवा मदें तो जुदेव जावन जियेल्यार ताचे भाव भयणी ताच्या सांगात आसल्यार सबारपणी ताच्या मोगाच्या मनशांत हाडून ताका कश्ट आकांत समस्या ताका लाभदाल्ले आसा, ताका फावो जाल्ले आसात. तो संवसारार जियेल्यार सबार लोक ताच्या सांगात आसल्यार तो एक सुरपणान जियेल्ले बरें ताका भोगतालें. कित्याक म्हळ्यार तो सर बरें करीत गेलो. बरें कर येता आसतना सबार जाण ताणें केल्लें बरेंपण पळोवन हाका असली पदवी तान लाभली. तो आमच्या सांगाताच ल्हान व्हड जाल्लो व्यक्ती न्ही म्हणलें सबार एक ऋणात्मक सावल सबारांत उदेलें. आनी सबार सुदेव ताचे वयर खांडाळटात, ताचे विरोध वचोवंक पळयतात, ताका पर्वतांत लोटून घालूंक पळयतात, ताका नाना रितींनी सिरकांक पळयतात. भावान आनी भयणीनो, जेजू ह्या संवसाराक येयलो आमचे खातीर. हे सर कश्ट भोगीचे पडले आम्हा हर एकल्या खातीर. सरकार बापा सांगात ताका संतोशान राबयत आसलें. आज हे कश्ट भोगून कुर्सार मरण पावन पुनर्जीवन जावन ह्या उंड्या रुपार आमच्या मदगांत ताणें इतले कश्टान कित्या खातीर रावचें पडलें. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, एकसुरपणाक सांपरो, कश्टाक सांपरो, निराशपणाक सांपरो आम्हा हर एकल्याच्या जिवितांत एक अर्थ आसा. आमच्या एकसुरपणांत, आमच्या बियांत, आमच्या कश्टांत आमी एक सबार लिसांव आमच्या जिवितांत शिकता. जेजून कुर्सा मुखांत सबार लिसांव आमकां शिकयलां. जेजूचे कश्ट
जेजूच्या मरणांत जेजूच्या कुर्सावन येता त्या कुर्साक एक अर्थ मेळ्ळा. आज आमच्या जिविताक अर्थ मेळाचे जाल्यार आमी हर एका रितीन कश्टाचे, हर एका रितीन आमच्या जिवितांत उणें पण बगीचे. जर आमकां कश्ट कोत्तना तर खंडीत जावनी आमी आमच्या जिविताक अर्थ दिवंक शकचे ना. भावन आनी भयणीनो, जाल्यार भियोवचे नाका. कशें देव जेजू सांगत आसलो गे, तशेंच आमच्या कश्टांत, आमच्या एकसुरपणांत, आमच्या बियांत, आमच्या निराशपणांत, आमच्या पिडेचिडेंत जेजू आमच्या सांगत आसा. जिणेच्या हर एका दिसांनी आमी मॅट काडटना जेजू आमकां सांडून घालचो ना. जर आमी ताचे थंय पात येता तर, ताचे थंय आमी बरवसो दवरता तर, तोच आमकां सदां काळ राखतलो, सांबाळटलो. आमच्या जिविताचे हर एक कश्ट वळोवंक तोच आमकां कुमो करतलो. म्हणल्यार बगाप आमच्या जिवितांत खूब जाता तर खंडीत जावनी. भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत असर्या जातात. जेजू तावन असर्या करूंक आमकां साथ जातलें. आमच्या कश्टांचें जिवीत संतोशान, समाधानान आमकां जियोंक साथ जातलें. तर ह्या गीत गाता आसतना भावन आनी भयणीनो, जेजू आमच्या सांगात आसा म्हणल्यार बगाप आमी आपणावया. तो आमकां सांडून केदींच पयस वचोना. आमच्या जिविताच्या हर एका कश्टांत, आकांतांत, समस्यांत वचून जेजू आमकां राखता, सांबाळटा, आमच्या सांगाता आसरो जावन आमकां सर्वांक राखून व्हरता. म्हणल्यार आमी उडास दवरया. हें गीत आमी गाता आसतना जेजूकान आमकां आमच्या जिवितांत आसलो तो अनुभव, संबंध आमी नियाळया. दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायनांनी. एक सुरो हांव थंय सोमी आसा मुजे थंय, ताचे संगी आसतना दुस्गण म्हाका वगाना. एक सुरो हांव थंय सोमी आसा मुजे थंय, ताचे संगी आसतना दुस्गण म्हाका वगाना. जिणेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायनांनी. सोम्याचो उजवो हात मुजेर आसा दीस रात, ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. सोम्याचो उजवो हात मुजेर आसा दीस रात, ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. जिणेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायनांनी. सोम्याचो स्पिरीट ताणें दिल्ले करी, अर्गां स्तुती गावून खंडीत म्हाका जावचें ना. सोम्याचो स्पिरीट ताणें दिल्ले करी, अर्गां स्तुती गावून खंडीत म्हाका जावचें ना. जिणेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायनांनी. भावन आनी भयणीनो, जेजू शिसा सांगाता दोन निर्पयण करतना जेजू शिसांगाता आसल्यारी शिस भियेले. एक सुरपण तांकां लाभलें, भोगलें. कित्याक म्हळ्यार ते वादळाक सांपडले. जाल्यार त्या शिसांनी जेजू कडेन बोब मारली, सोम्या आमकां बाचाव कर. आनी जेजू उठलो आनी वादळाक थंड करता.
जाल्यार शिसांक एक सवाल करता, तुम्ही म्हजे सांगत आसतना म्हजेर कित्याक तुमी पातयेनी दवरना? तुमी तितले बिजूट काळजाचे कित्याक जावंक पावल्यात? इतले वर्सां म्हजे सांगत आसूनय म्हजेर तुमकां पातयेनी नातले गी. भावान आनी भयणीनो, जेजू आमचे सांगत आसा. आमच्या पुर्वजांतून आमी शिकोवन आयल्या, आमी जाणा जाल्या. कोणी आमच्या आवय बापायनी भाव भयणींनी भुरग्या बाळांनी आमकां सांडल्यार, आमकां आश्रयान घाल्यार, आमकां कश्ट दिल्यार हो जेजू आमकां सांगचो ना. कितले कश्ट आमच्या जिवितान आमी भोगल्यार ह्या जेजूतान आमकां सावकासाय लाभता, समाधान लाभता. तर ह्या वखदां आमी मावन रावया. दोळे धांपून आमच्या काळजांत आसले जेजू लागीं आमी उलया. जेजू आमी हर एकल्यांक उंड्यार उपार आसून ह्या कुर्सार उमखळोन उंड्यार आसा त्या कुर्सार उमखळोन आमी हर एकल्यांक पळयता. भावन आनी भयणीनो, आमचे दोळे धांपया. अंतस्करणाच्या दोळ्यांत जेजूक नियाळया. म्हजे खातीर, म्हज्या पातकां खातीर, म्हज्या जिवितान भोगच्या कश्टां खातीर, म्हज्या त्या शबिया खातीर, निरासपणा खातीर, म्हज्या एकसुरपणा खातीर आज जेजू असले कश्ट भोगून आसा. ताचे हात खिळायल्यात, ताच्या माथ्याक खांड्याचो मुकुट सांडसिला, जरबनाचे मार्ग जेजून केल्यात. ताचे सगळें मुखामळ रक्तान घामान बुडलां. कित्याक? म्हजे खातीर, म्हज्या एकसुरपणा खातीर, म्हज्या त्या शाबिया खातीर, म्हज्या पातकां खातीर. जेजून सांगल्या त्या उतरांक संवसार सांडल्यार हांव तुमकां सांडचो ना म्हळ्यार उतरांक सार्थक जावन जेजू जियेला मोगाचें न्हू. कुर्सार आमचे खातीर सगळें समर्पण ताणें दिलां. मेल्या उपरांत ताका आमी सांडून ताचे कडवळसे आमी उक्तें केलां. तितलो दुबाव आमकां जेजू थंय मेलागी ना गी म्हणलें, भोगप आमकां आसलें. इतले सर्व कश्ट जेजू आज आमचे खातीर भोगला. भावन आनी भयणीनो, जेजूतान आमी पयस सरचे नाका. क्रिस्त हांव म्हणटना क्रिस्ताक हांवें वेंगीचे, क्रिस्ताचे गुर्त आमच्या जिवितांत आसा जे केवळ कुडीस आमी गोमट्या घालून गेल्यार पावना. बगर त्या कुर्सार जेजू कितले कश्ट ताणें भोगल्यात तसले कश्ट आमच्या जिवितांत आमी भोगीचे. जाल्यार आमी क्रिस्त हांव म्हणल्यार, क्रिस्त हांव म्हणल्यार सार्थक जाता. तर मग हाड भावन आनी भयणीनो, कश्ट, बेजाराय, निरासपण, पिडा शिडा, कोरोना, कितें मारेकार पिडा आमच्या जिवितांत आयल्यार फाटीं परतुचें नाका. मुखार सरया, जेजूच्या कुर्साक वेंग मारया. आमचे खातीर आपलें कूड समर्पण दिल्ल्या, सगळें जिवन समर्पण दिल्ल्या, आपणाक असं बलिदान भेटयल्ल्या जेजूक आमी वेंग मारया. जावं पुरो आमच्या जिविताच्या हर एका घडे आमी निराश जाल्या, जावं पुरो आमच्या कश्टा दुखींत, पिडे शिडेंत, अनवरांत, जावं पुरो आमच्या सुखा संतोशांत, जावं पुरो आमकां पातकांच्यो थाळण्यो येताना, आमच्या मोगाची कुटुंबाची मनशां आमकां सांडून पयस वेताना, जावं पुरो एका रितीचें एकसुरपण आमकां भोगलां, जाल्यार जेजू आमच्या सांगात आसा म्हणल्यार आमी पातयेवया. भावन आनी भयणीनो, जेजूचेर बरवसो सांडचो नाका. शिस जेजूक नेगार केल्यार, जेजूतान पयस गेल्यार, जेजू एकल्याक कुर्सार उमखळोंक शिसांनी सोडल्यार, शिस बियान जेजूतान पळोवन धांवल्यार, जेजू म्हज्या आमच्या ग्रुप आसूं न्हय म्हूण सांगून जेजूतान पयस गेल्यार, शिसांक सांगात दिवन पवित्र आत्म्याक धाडन तांकां बळवंत हातेर केल्लें जेजून मोगाचें न्हू. बें कश्ट आकांत आमच्या जिवितांत येताना साबार फावटी आमी शिस धांवले बरी आमी धांव निराश भोगचें नाका मोगाचें न्हू. आमी सर्व जाण जेजू बरो गवळी सुकोवन गेल्या हर एका शेळ्याक आपल्या हिंडा फाटीं हाडता. आज आमी साबार फावटी सुकोवन गेल्या, कश्टान वरां पिड्या शिड्या येताना साबार फावटी जेजूचो पाटलो करच्या बदला बोंब्या पुजा आमी केल्या, नाना रितीची पुजा आमी केल्या आनी जेजूतान आमी पयस गेल्या साम पुरो. साबार फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट आकांत येताना कित्याक आमी गरजे वसाचे मिसान भाग घेवचे, कित्याक मागणें करचें म्हणून साबार फावटी आमी विराम घेतला जावं पुरो. जाल्यार जेजू आजुनी इगर्जेच्या हर एका टॅबर्नाकलांत पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर राखण,
हांव एकसुरो आसा तुमी एकसुरो आसात म्हज्या लागीं येया म्हज्या लागीं उलया म्हज्या लागीं तुमचे कस सांगा सर्व शांती समाधान विश्रांत सर्व हांव तुमकां दितालो तर मोगाळ भावनान बडीनो थोडो वेळ मावन रावया आमच्या जिवितांत भोगचे हर एक कस जेजू मुखार सांगया कित्याक लागून आमी एकसुरपण भोगता कित्याक लागून आमच्या जिवितांत आमी निराश जाता जेजू आमकां कितें म्हणटा जिणेंत कश्ट येता आसतना जेजू आमकां कितें सांगूंक आशेता तो म्हणटा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका सदांच हांव तुमचे सांगात आसा तर भावान आनी भयणीनो दिनभर आमी पडया तें गीत गाता आसतना आमचे हर एक कश्ट जल्मतना जल्मसर भोगले हर एक कश्ट आमी जेजूच्या पांयां तळा दवरया जेजू आमकां बुजवण्याची उतरां सांगता तूं चंचल जायनाका कंगाल जायनाका निराश जायनाका म्हजें तें बावार्थ दवर म्हजें तें पातेरी दवर शिसां बरी तूं जायनाका बगार तुज्या बावार्थांत बळवंत सर आमचे कश्ट जेजूक समर्पण दिवन जेजूचे कुर्सायल्या जेजूचे आमी हर एकल्या खातीर कस उचल्या जेजूचे बेसांव आमी सोडया जिणेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका दुखांनी सूख रचलोलो तो सांबाळता सदा जिणेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका दुखांनी सूख रचलोलो तो सांबाळता सदा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोत बऱ्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोत बऱ्या लागींच हांव तुज्या कळ्ळेंत सांप्रदाना अंकारांतल्या त्या भासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा कळ्ळेंत सांप्रदाना अंकारांतल्या त्या भासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोत बऱ्या लागींच